चोय मस्जिदां प्रॉब्लेम जालो. मस्जिदान एक ऑलमोस्ट देरांत मर्डर जाली. वचून जावपा जायना. हांवें सांगिलां सगळ्या लोकांक बरे भाशेन करया. आज पुलीस देखून आपोवन आया म्हाका. पुलीस कितें येयलें ना. द मोमेंट पीस जाय जाल्यार आमकां बरे भाशेन जावपा जाय. So we will do it nicely. I have requested the Chief Minister, I have requested the Collector also to have a meeting and we'll open the masjid and we will put some good people in it. कित्याक म्हाका तें बुत्तून तें खूब जावं नाका. हांव केन्ना पूण आहलो आनी रिलिजियस एक्टिविटी म्हणटी चलोंक जाय. आमगे म्हणटा हें जावपा जायना. कितें कोणा टार्गेट करूंक जायना. सो दॅट इज वाय आय हॅव इंटरफेर्ड आनी अननेसेसरी कन्फ्युजन नाका म्हण. हांवें दुसऱ्यांकूय सांगिलां. आय हॅव टोल्ड दिगंबर कामत ऑल्सो दॅट आय वील हांव विजया मेळ्ळा. विजयाकूय सांगता की तें मातशें हिंगांनी हें करूं नाकाय. हितून तुमी केलां आनी तें कन्फ्युजन केलां. आतां आनी कोण नाकाय. मीटिंग केन्ना आसतली? टुमोरो इवनिंग वी आर ट्रायिंग टू गिव टू द कलेक्टर. व्हेरी सेन्सिटीव मॅटर जालो आसा आनी लोकांक कितें जालां 4 दीस उरले आमगेले रमजानाक लागून. कळ्ळें तुका न्हू. सो लोकांक कितले दीस जाले 10 दीस जाले 11 दीस जाले अजान आयकपाक येना आनी नमाज जायनाशिल्ली. सो आमकां कितें जालां आतां 4 दीस उरल्या एका रमजानाक आमगे व्हडलो मंथ तो. कळ्ळें तुका न्हू. समज इन्व्हेस्टिगेशन जालें जाल्यार बेगीनच्या बेगीन मातशें ओपन केलें जाल्यार आमकां आतां मस्जीद धुवन हाफिजे कुरान बी हाडचें पडटा. आतां हांवें कितें आयज मिटींग दवरलेली एक्चुली कलेक्टरा बरोबर. सो आयज जावंक ना. सो फाल्यां आमकां सांजची कलेक्टरा वांगडा मिटींग दवरल्या विथ लायक फ्यू रिप्रेझेंटेटिव्स.